पळयता आसतले, हो आमी पणजे जो मेन हायवे आसा, पणजेचें जंक्शन आसा, ओल्ड गोवा, वास्को, मडगांव वचपाचो जो मेन जंक्शन आसा थंय आसा. आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता आसतले, हो रोडाची कंडिशन कितें जाल्या ती. हांगा गाडयो सद्या अक्षरशा सारक्यो भितर वयता. जी खणकुलां आसा ती गाडी खणकुलां भितर वयता. आनी आयजूच न्हू, आतां हांगा म्हयनो भर जाला, देड म्हयनो भर जालो पावस चालू जाल्ल्यान हे कंटिन्युअस चालू आसा. सो मेन मेन कारण म्हणजे हेजो कितें, कित्याक हो जो काम जे करता ते लो लेवलाचेर टोटल काम करता. एवरी टायम हाडटा आनी पळय, ही हांगा सायडीक खडी घातल्या पळय, ही खडी काडून थंय मारता, जावं रेंव मारता, मागीर माती घालता आनी परत परत टेंडर काडटा आनी परत परत हांगा वचून घालता. आयज पळयता आसतना गाडयांची हालत कितें जाल्या आसतली ती. गाडयांची कंटिन्युअस परत खणकुलान पडटा. आनी हे जो जो सरकार आसा, आयज जो बीजेपीचो सरकार आसा, व्हडले डेव्हलपमेंटाची खबरी सांगता, आनी हे तेंची डेव्हलपमेंट ही लायकी डेव्हलपमेंटाची. आयज आमच्यो गाडयो, गाडयांची सर्विसींग हेका तेका आमकां खर्च जाता. पयलीं पेट्रोलूय वाडला आनी तेच्या वयर आमकां इतले आमकां त्रास भोगचे पडटा. आमी रोड टॅक्स फारीक करता, आमी डिफरंट लेवलाचे टॅक्स फारीक करता, पेट्रोलाचेय टॅक्स फारीक करता. मात आमकां जो गव्हर्मेंटान जो सिस्टम दिवपाक जाय न्हू, जो बरे रस्ते दिवपाक जाल्ले, ते रस्त्यांची हालत पळया तुमी कितें जाल्या ती. आयज खरें आमचो जो रायट आसा तो आयज आमकां दिना. हो रायट सगलो हो पळय हांगा कचरो करून उडयल्लो आसा. हो कचरो रस्तो, रस्तो ना, हो सारको कचरो जाल्लो आसा. हे ऑफ रोडींग रोड जालो आसा. तेकाच लागून खुबशे जाण म्हणटा, गोंयांत सगळे रोड आसा तेन्ना ऑफ रोडींग, ऑफ रोडींग खंय भायर वचपाची गरज ना, गोंयचे नॉर्मल रोड रस्त्यांचेर गेल्यार पुरो, ऑफ रोडींग करूंक मेळटा म्हणून. ही परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासरले आमदार आसा, जो आमदार आपूण स्वताक व्हडलो व्हडलो हें भाशणां व्हडली व्हडली तेजी, आपूण हें करता, हें डेव्हलपमेंट करता, तें डेव्हलपमेंट करता. आनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ते ते काँग्रेसीच्यान बीजेपीन येयले. आनी आयज डेव्हलपमेंट तुमी पळया, कसलें डेव्हलपमेंट चालू आसा तें. आनी ही सेंट्रल स्टेट पेंजीम आमचो जो कॅपिटल सिटी आसा म्हणटा पळय, कॅपिटल सिटी आमची, आनी कॅपिटल सिटीची हालत अशी आसा की लोक पयलूच पयलू पयलूच पळयता, आमी कॅपिटल सिटी पळयता. ती कॅपिटल सिटी अशी जाल्या आनी फुडें आनी कितें, आमी एवरी टायम दाखयता प्रत्येक गांवांनी डिफरंट डिफरंट इश्यू आहा. मात हे कॅपिटल सिटीचो पळय हालत अशी जाल्ली आसा. आनी बाबूश मुन्शरात जो म्हणटा, जो हांगासलो आमदार आसा, ते कांय पडलेले ना. तो बिंदास आसा. तो म्हणटालो आपूण इलेक्शना टायमार येतलो, कितें पयशे पयशे वचपाचे ते वतलो आनी तेच्या फुड्यान आपूण आपणाच्या आंगवयर काडटा तो. मागीर कित्याक त्या इलेक्शनाच्या टायमारूच तो लोकांक भुलयता, लोकांक पिशान काडटा, लोकांचे तकलेन घालता पयशे ते सगळे व्हडले म्हणून. आनी आयज अजून पासून तेणें कांयच केल्लें ना. तो फक्त कोणाक सांगता. आयज पणजी आख्खी बुडलेली आसा भितर, तुमी पळयता आसतले कितली बुडल्या ती. आनी व्हडली स्मार्ट सिटी म्हणटा, पणजे स्मार्ट सिटी म्हणून तेंच्यांनी बीजेपी सरकारान व्हडले व्हडले म्हणून भाशणां घातली, बॅनर मारले, पोस्टर मारले, व्हडले प्रोग्राम केले, पण कसली स्मार्ट सिटी? आयज सगळे हे आमकां रस्ते पळोवचे पडटा. आयज आमचे लोकांक, गोंयकारांक, आमी इतले टॅक्स बसून पे करून बसून आमकां असले रस्ते पळोवपाचे पडटा आनी अशें बुट्टेन रावचें पडटा. आतां ब्रीज बसून आतां ब्रीज, ब्रिजाक बसून क्रॅक पडलेलो आसा आनी एवरी टायम मागीर तूं बंद करता आनी ते क्रॅक पुरयता आनी परत लायता, मागीर परत तो क्रॅक पडटा. सो असले तुमचे हे डेव्हलपमेंट. सो हो जो डेव्हलपमेंट आसा हो फक्त पयशे खावपाचो डेव्हलपमेंट. एवरी टायम तुमी टेंडर्स काडटा आनी तुमच्याच पयशे खाता आनी अशें हे मागीर तेजी गत अशी जाता जे अक्षरशः ताळण जाल्या रस्त्याची. आनी हें पणजेच न्ही, आमी आयज कॅपिटल सिटीन आसा. विरेशान जशें सांगलें, बाबूश मोन्सेरात जो डेव्हलपमेंटा लागून काँग्रेसीच्यान बीजेपीन गेला, आपूण डेव्हलपमेंट करतलो म्हणून. पूण हांगा डेव्हलपमेंट जो जाला तो फक्त तेंचो स्वताक जाला आनी आमचो हांगा हांगा लोकांक काबार करून दवरला हेंच्यांनी. एक्चुली कितें आसता, 3 वर्सांची वॉरंटी आसता रोड्साक आनी ती तेंच्यांनी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान जावं हेजे कडल्यान करून घेवपाचें आसता. हितून कितें जाता, आयज कमिशन घेता सगळे जाणां. हें सगळें ओपन सिक्रेट आसा. हेच्या पयलीं तो आमचो जो गाडी खराब. पीडब्ल्यूडीचो पीडब्ल्यूडीचो मिनिस्टर आयलो सुधीर ढवळीकर, तोवूय हे तितून कंडिशन आमकां जगयतालो. आनी आनी जो आतां पावसकार आसा, तेणें तर सांगलेलें आपूण इंटरनॅशनल रोड हाडटा म्हणून आनी तेंच्यांनी हेच कंडिशनान दवरलेलें. आतां इथे पळय, गाडी पळय कशी फारवाल्या ती, कशी पडल्या ती. मुद्दम तुमी पळोवपाक येता. आनी तुमकां सांगपाक सोदता की आतां हांगा मुद्दम विरेश दाखय, हांगा गाडी पडपाचो, राव राव राव. गाडी पडपाचो कारण कित्याक काय म्हणल्यार हांगा वचपाक खंयच मेळना खंयच्यान. हांगा एरो एरो सायन बोर्ड कांयच ना हांगा. सायन बोर्ड खंयच ना हांगा. हांगा वयर बांबोळे रोड वयता, पेशंट वयता गाडयेन, तुमकां दोन एम्बुलन्स वयता दाखयतले. ते पेशंटाची हालत कितें जातली भितर. हांगा फोंड्या वचपाचो रोडाचें डायरेक्शन खंय ना, मागीर तूं चिमला वचपाचो सकयल डायरेक्शन कांय ना, मागीर वयर बांबोळे, पणजे हांगा कांयच हें ना. आनी फाटल्यान जर पळयता, गाडी आतां पडली. हांगा जर स्कुटरवालो आशिल्लो जाल्यार एक वेळ तो मरपाकूय शकतालो. फेटल एक्सिडंट गोंयान हे परत रिपीट करता, फेटल एक्सिडंट जे जीव वयता लोकांचो, ते 300 वयर लोकांचो जीव वयता गोंयांत येदेशा बारीकशे स्टेटीन आमच्या. आनी हो हो जो एवरेज आसा, जी एवरेज आसा ती हितून इंडियन हायस्ट आसा आमची एज स्टेटीन. ही लॉज दिसपा जाय ह्या सरकाराक. जो सरकार डेव्हलपमेंट केला म्हणटा ते सरकाराक हे लॉज दिसपा जाय आनी हेंकां हे लोकांच्या जिवा वांगडा खेळपाक ह्या सरकाराक हेका कांयच अधिकार ना आमच्या आमच्या वांगडा हें करपाक लागून. पूण ते तुमी हालत जाता ती पळोवपाक शकता. तेंची कांयच चूक ना हितून. हितून जे ट्राफीक सेल आसा सगळे कडेन दुडलो खावन तांकां रावचो पडटा, पावसान पावस खावन रावचो पडटा. तुमी पळोवपाक शकता ती गाडी जी पडल्या ती ते आयज काडपाक वयता फुडें. म्हणल्यार तेंची ड्युटी कितें आसा आनी ते कितें करता, हें कित्याक लागून जालां, हें कंडिशन हें अशें जालां म्हणून जाल्लें आसा हें. लॉज ही गव्हर्मेंटाक सारकी ढवळीकरान जरी काबार करून उडयलें सगळ्यांक. आतां हो पावस काळ लागला, हेणें तर बरें सांगलें, हो म्हणटा आपल्याक अशें केलें तशें केलें. हे हो डेव्हलपमेंट तेजो सगळे कडेन फक्त कमिशन खावपाक. गाडी गाडी.